केन्ना लिस्ट येता? अजून लिस्ट अजून आउट जावंक ना. झेडपीचे कॅन्डिडेटाचे लिस्ट आसा तें रोखडेंच म्हणजे ज्या दिसा इलेक्शनाचें परिपत्रक येतलें, नोटिफिकेशन येतलें, कोड ऑफ कंडक्ट तेन्ना करतले. ताजी एक मिटींग जावपाची आसा, त्या मिटिंगेक सगळ्यो गजाली जातल्यो. काँग्रेस म्हणटा की तुमी डिक्लेअर केल्या म्हणटकूच ते डिक्लेअर स्ट्रॅटेजी आमी कित्याक दाखोवंक तांकां? ते डिक्लेअर केल्या तुमकां तेंची स्ट्रॅटेजी करतले आनी मागीर तुमी चेंजीस करतले म्हणून अशें तांकां आपले एक वेगळो मुद्दो आसा तो कसो राजकीय हाचेर तो तांच्यांनी मांडला. आमी भारतीय जनता पार्टीचेर एक पार्टी म्हणून एक जी प्रक्रिया आसा त्या प्रक्रियेनूच वतले आनी तातूंत भितर कसले राजकीय डावपेच आसा कितें आसा ते खंय उगड करपाक वतले, ते आमचे डावपेच आसतले. कोणें कितें म्हणून उलयल्लें ते म्हणजे कितें म्हणटात तें हेंच करा मरे तेंच करा म्हणून म्हणजे तुवें सांगलें तें करपाक ताणें सांगलें तें करपाक आमी ना. म्हणजे ते आपले आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष ते जे कोण उलयतात तांकां जाल्यार पार्टीन येवपाक दारो उक्तीं आसा, कळ्ळें न्ही? ते प्रत्येक वेळार ते दडयत आसा दारां, आमी येता आमी येता म्हणून. काँग्रेस किंवा बाकीचे सगळे, कळ्ळें न्ही? सगळे वटेच्यान कांयच जावना म्हणून मागीर तें फ्रस्ट्रेशन आसा पळय न्ही तें उलयतात आनी कांयच ना तें उलयता तांकां. पूण आमी बरें निश्चीत आसा आनी ह्या सगळ्या गोश्टीचेर भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचेर कांयच परिणाम जायना, कारण कार्यकर्तो हो खंबीर रित्या पार्टीचें काम करीत आसा, तो पार्टीचें काम करता. ताणें आपले कार्यकर्त्यांनी आपलें सर्वस्व ह्या पार्टीक दिल्लें आसा आनी म्हणून तो निश्चीत आसा की भारतीय जनता पार्टीचे वरिश्ठ जे आसा ते योग्य निर्णय घेतले.